शरण संसार परगटता सदा देवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण कर्मिल किरण संसार परगटता सदा देवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण कर्मिल किरण तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावन गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू बेसाव हरसिल्ले जाऊं तचे पोवित ना हरसिल्ले जाऊं तचे पोवित ना कार्मेल किरण कार्मेल किरण संसाराक परगटता सदा देवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण उलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण कार्मेल किरण संसाराक परगटता सदा देवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण उलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण बड़ो इच्छीत होते मुझे मोगाचा बवनो आने भयणीनो आमचे फिरगसानी सांव विशेन पावल सभा आसा तुमचे पैकी कोणी हांगासर विशेन पावल सभेंत आसात की कोणी ना आसात ओके विशेन पावल सभा आमचे फिरगसानी आमकां सगळ्यांक संगातकान घेवन काम करता पैकी थी जाऊन थंचेंस कितें हें करून तीं करतात की आमकां सगळ्यांक फिरगजंतल्या हर एकल्याच्या घरा तीं वेतात कोणा खातीर तीं वेतात तांचे खातीर न्ही फिरगजंत कोणो दुबळीं आसात कश्टांची आसात गरजेवंत आसात तांचे पसून आमच्याच भाव भयणी भाव भयणी तें कितें आसा दान आसा तें एकठांय करतात आनी आमच्याच भाव भयणीक तीं पावतात हें एक मिसांव आमच्या पवित्र सभेंत आसा आयच्या दिसा आमी दुर्बळी पवित्र सभा ह्या विशयाचेर नियाळ करता आमचो पापा फ्रांसीस ताणें म्हणलें एक उतर आसा म्हाका दुर्बळी पवित्र सभा पळोवंक जाय म्हाका दुर्बळ्यां खातीर आसची पवित्र सभा पळोवंक जाय एक बारीकसो इंट्रेस्टींग संगत पापा फ्रांसिसा विशयांत आमी आयकला जावंक पुरो तुमी वाचल्या जावंक पुरो पापा फ्रांसिसाचें नांव कितें पयल्याचें बाप्तिजमाचें नांव कळीत आसा गे जॉर्ज बर्गोग्लियो म्हणून अर्जेंटिनाचो तो पाप सायब जावन विसून येवच्या फुडें वोटींग आसता सुमार 115 कार्दिनल सांगात मेळोवन वोट घालतात आनी हो पापा कार्दिनल ताच्या अनेकल्या संगात्या संगता कार्दिनल ह्यूम ते संगता बसोवन आसले काउंटींग जावन आसले आनी त्या वेळार खबर आयली की पापा फ्रांसीस 2/3 मेजॉरिटी मेळोवन 77 वोट्स मेळोवन तो ताका पापा अजून विसून काडला आनी त्या वेळार ताच्या संगाता बसून आसलो कार्दिनल ह्यूम ताका पटलून धरून म्हणालो खंय दुर्बळ्यांक विसर नाका ताणें खुशालायक सांगलें की वा निजाय की कितें अर्थ आसून सांगलें की कळयतना म्हळ्यार आतां कोणीय मुखल्या वयल्या हुद्द्याक वेता आसतना आमी सांगता
तूं वट जाताना म्हाका एक सांबाळ साहिबा म्हणून तशें म्हळें की वा नीज जावन ताणें कितें म्हळें ताचो अर्थ पापा साहिबाक कळ्ळो आनी तूं म्हणटा कार्दिनलान सांगिल्लें तें उतर म्हज्या काळजांत उरलें आनी भायर येवन मिडियाचे थंयसर आसले रिपोर्टर्स आसले तांच्या लागीं उलयत आसतना कोणेंगे एका रिपोर्टरान विचारलें आतां तुवें नांव चेंज करूंक आसा दुसरें नांव काण घेवंक आसा खंयचें नांव तूं विचताय आनी त्या वेळार ताणें चिंतून सांगलें हांव फ्रांसीस आसिसीचें नांव घेवंक आशेता सगळ्यांक काजाब जालें कित्याक फ्रांसीस आसिसी कित्याक म्हळ्यार पयलें हांव न्हू इगर्ज मदेच्या चरित्रांत पळयलें जाल्यार पाप साहेब आपल्या पयलें कोण पाप साहेब आसले तांचीं नांवां तें घेतलें आतां पापा जो हांव पावलो दुसरो म्हूण जाल्यार थंयसर पयलें एकलो कोण घे आसलो म्हण अर्थ तशें पयलें कोण पाप साहेब जावन आसले तांचें नांवां ते घेतले हांगासर नवोसी एक मनीस फ्रांसीस आसिसी कित्याक आनी पापा फ्रांसीस म्हणलो फ्रांसीस आसिसी कित्याक म्हळ्यार तो एक दुबळो धर्मीक जावन आसलो दुबळो मनीस जावन आसलो सांगातास दुबळ्यांचो मोग ताका आसलो आनी त्या देखून ताचे बरी हांवूय दुबळो जावंक जाय ताचें नांव हांव घेतां हें सांगले उपरांत सगळ्यांनी खबर फायज जाली वाटेकरान थोडे हांसले खंय हे बेश्टें तो सांगता म्हणोन बेश्टें नांवा खातीर सांगता पूण अर्जेंटिनाचो लोक ताका बिस्प जावन पळयलो लोक म्हणटालो हें ताणें बरें केलें कित्याक म्हळ्यार तो अर्जेंटिनांत बिस्प जावन आसतना तो आसल्या त्या सिटींत इतलीं बरीं घरां आसलीं थंयसर जायतीं रेस्टोरंटां आसलीं जायते सवलतय थंय आसल्यो पूण हो बिस्प सडाव जावन खंय स्लम आसा खंयसर निर्गतिका आसा थंयसर पळोवंक मेळटालो खंय आनी हाका साक्ष अर्जेंटिनाची परजा ती म्हणटा हो बिस्प केदळ पळयल्यार खंयच्या पण एका स्लमांत आसता त्या लोकां सांगात आसता आनी ती म्हणटात खऱ्यान पापा फ्रांसीस नीज जावन एक दुर्बळो व्यक्ती नीज जावन खुद्द जावन एक दुर्बळो मनीस आनी तो ही पवित्र सभा दुर्बळी जावन आसची पळोवंक अशें येता दुर्बळी पवित्र सभा म्हळ्यार कितें आसोंक बरो हें कितें दुर्बळी पवित्र सभा दुर्बळी की पवित्र सभा तें कितलीं आस्त आसा कितलें सकळ आसा कितलें बरेंपण आसा पूण कितें सांगता बाबा फ्रांसीस पवित्र सभा दुर्बळी आसचें हांवें पळोवंक जाय म्हळ्यार कितें दोन संगती थंयसर आसात पयल्यान पयलें दुर्बळी पवित्र सभा आमी जायजी पवित्र सभा म्हळ्यार आमी सगळीं याजक वा वॅटिकन वा ही गरज न्हय पवित्र सभा म्हळ्यार आमी सगळीं आमी सगळ्यांनी दुर्बळी जायजय म्हूण पापा फ्रांसीस म्हणटा कशें दुर्बळी जावचें म्हळ्यार आमचें जिवीत भोव सरळ भोव सादें भोव सोंपें आसचें भोव गरज आमी सोंपें जिवीत जियेता सरळ जिवीत जियेता जाल्यार सादें जिवीत जियेता जाल्यार असो फळ जावन आमी दुर्बळ्यांची सेवा करूंक दुर्बळ्यांक पावोवंक आमकां साध्य जाता देखून दुर्बळी पवित्र सभा हांवें पळोवंक जाय म्हणटा आसतना आमी सगळ्यांनी सादी जाय जे सरळ जिवीत आमचें जाय जे म्हणजे पवित्र पापा फ्रांसीस सांगतास आमी कशें सरळ जिवीत जियेता गे तशेंच कोणा लागीं कितेंच ना तांकां पावोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय म्हणून पापा फ्रांसीस सांगता आनी हें ताचें चिंतप न्हय हें चिंतप बायबलाच्या हर एका पानांनी आसा सुरू तो नाकेर पर्यंत जेजून स्नान घेता आसतना स्नान घेतले उपरांत ताणें म्हळें म्हाका दुर्बळ्यांक पवित्र सुवार्ता प्रगट करच्याक म्हाका अभिशेक केला कित्या खातीर दुर्बळ्यांक सुवार्ता प्रगट करच्याक म्हाका अभिशेक केला दुर्बळ्यांक पवित्र ती सुवार्ता प्रगट करीचे जाल्यार आपणें पयलें दुर्बळो जायचे आनी सांव पावलो आमकां सांगता तो देव जावन आसलो जाल्यार ताचें तें सैम सोडणं आमचें बरें जालो मनशा बरी जालो मनशा बरी निर्गतिका बरी तो जालो कित्याक ह्या संवसारांत आसतना ताचें म्हणलें बिडार ताका नातल्लें खंयसरी रावं ताका सुवात नातल्ली खंयच्याच रितीन कितेंच ताच्या लागीं नातल्लें तितलो दुर्बळो तो जालो आनी तितलो दुर्बळ तो जाल्ल्यान ही दुर्बळकायेची सुवार्था परगट करूंक ताका साध्य जालें जेजू दुर्बळ जावच्या विशयांत आमी दुर्बळी जावच्या विशयांत दोन संगती आमकां सांगता पयल्यान पयलें लोकाच्या वांजेलांत 12 अध्यायांत जेजू एक ओपार सांगता जेजू म्हणटा एक ग्रेस्त पिसो आसलो एका कुशीन तो ग्रेस्त आनी एका कुशीन पिसो म्हणटा जेजू कित्याक ग्रेस्त पिसो
कित्याक म्हळ्यार तो चिंतलो म्हज्या लागीं आसा तें पुंजावन दवरूंक जागो ना. जें कितें बंदपा आसा तीं मोडटा, नवीं बांदता आनी तांतू दास्तान करता. ताणें चिंतलें आपणाचें जिवीत म्हळ्यार म्हजें आस्त बदीक, म्हज्या लागीं कितें आसा तें म्हजें जिवीत. देखून जेजू म्हणटा हो पिसो ग्रेस्त मनीस, कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत ना जें कितें ताच्या लागीं आसता आस्त बदीक आसा तें ताचें जिवीत जायना, ताचें जिवीत दुसरेंच आसा. देखून तो पिसो ग्रेस्त म्हूण जेजू सांगता. दुसऱ्यान आनी एक निदर्शन दिता जेजू लोकाच्या 18व्या अध्यायांत. थंयसर एक ग्रस्त तरणाटो ताची ओपार जेजू सांगता. हो तरणाटो त्या ग्रस्त पिशा बरी आस्तीक आस्त बदकाक आपणाचें जिवीत म्हूण लेखलो न्हय म्हणून वयल्या बार दिसता. कित्याक तो म्हणटा हांवें सगळें देवा खातीर सगळें केलां, सगळे उपादेस हांवें फाडल्यात. पूण जेजू ताच्या लागीं विचारता, ओके तूं आतां संपूर्ण जावंक आशयताय जाल्यार तर एक काम कर, तुजे कडेन कितें आसा पळय तें विकून म्हज्या बाटल्यान ये. म्हजो बाटलाव करचो म्हळ्यार तुवें दुर्बळो जायचें, म्हळ्यार तुजें जिवीत सादें जायचें, तुजें जिवीत जाता तितलें सोंपें जायचें. पूण हो ताका तयार नातलो, कित्याक ताका खुद्द दुर्बळो जावंक नाका. पूण दुर्बळ्यां खातीर कितें करूंक तयार आसा, पूण आपूण दुर्बळो जावंक तयार ना. आनी हें पापा फ्रांसीस उल्लेखन सांगता, आमी पयलें दुर्बळी जायचें, आमी पयलें सोंपें जिवीत जियेचें, आमी पयलें सरळ जिवीत जियेचें. जेजू सांगता म्हजो शिश जायचें जाल्यार तुमी अशें जावंक जाय. सुरविल्ली पवित्र सभा आमी पळयता, सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत आसले कोण व्हड शिकपी कोणी नातले, आसले म्हळ्यार मासली पाकपी, मासली विकतले, सुतारी वा कितेंय दीस कुलीचें काम करतले, हे सगळे सांगाता मेळटाले, सांगाता येवन मागणें करना, सांगाता जेवताले, आपणाचे लागीं कितें आसा तें एकामेका लागीं वांटून घेताले. जावं पुरो त्या काळार हें एक आदर्श म्हूण बगल्लें. पूण ताचे उपरांत थोडो काळ गेल्या उपरांत जेजूचे शिश न्हय फकत अशिकपी वा दुबळे, बगार ग्रेस्त मनीसय सांगाता येयले. आनी सकाळी ग्रेस्त आनी दुबळे सांगाता मागण्याक येवन सांगाता जेवणच्या वेळार थंयसर घडलें थोडीं घडिता. सांव पावल आमकां सांगता तुमचे पैकी थोडे ग्रेस्त मनीस येतात जेवणाक, येतात येवकारिस्ताक सांगाता मेळटात. पयलें तुमी जेवतात, कोणी मागीर आयलो जाल्यार ताका तुमी कितेंच दिनात वा दुबळ्या लागीं तुमी वांटून घेनात. आनी सांव पावल म्हणटा अशें तुमी करता जाल्यार तुमी भेटोवचे येवकारिस्त, तुमी भेट तुमी घरचें मागणें व्यर्थ. कित्याक तुमी पयलें दुबळे जायचे, तुमच्या लागीं मस्त आसूंक बरो, तुमच्या लागीं कितेंय आसूंक बरो, पूण सांगाता जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव करूंक तुमी येतात जाल्यार, जेजू क्रिस्ताक आराधन करूंक तुमी येतात जाल्यार, जेजू क्रिस्ताक येवकारिस्त भेटोवंक तुमी सांगता येता जाल्यार, त्या वेळार तुमी दुबळ्या सांगता भरसूंक, दुबळ्या सांगता तांणी कितें जेवता तें तुमी जेवंक तयार जायचें. म्हळ्यार अत्भेक रितीन तुमी दुबळे जायचे. तुमी ह्या रितीन दुबळे जायना जाल्यार तुमी जेजूचे करेशी जावंक साध्य ना. आनी सांव पावलून सांगलें उतर खंडीत जावन त्या पवित्र सभेक, कोरिंथाच्या पवित्र सभेक तांकां भोव गरजेची ती शिकवण जावन आसली. हाचे वरवीं ही शिकवण तांकां मेळिल्ले वरवीं ते परत तांचें जिवीत सुदरावंक बरें करूंक प्रयत्न करतले. आनी धर्मदूताच्या कृत्यांत आमी वाचतांव खेदाळा ही पवित्र सभा जेजूचो पंगड सांगाता येवन मागताले, सांगाता एकामेकाक कितें आसा तें वांटून घेताले. ते ताळा जायतीं बरेंपणां थंयसर घडलीं. हांगासर सांगाता वांटून घेवचें म्हळ्यार आजकाल आमी कितें म्हणटा, आमी हेरांक दान दिवचें वा काणेक दिवचें वा आनी कितेंय कुंभव करचें म्हणटा आसतना आमी चिंतांव आमची एक समाज सेवा वा आमचें एक दान. सांव पावल हांगासर सांगता हें तुमची समाज सेवा न्हय, हेरां लागीं तुमी वांटून घेवचें म्हळ्यार येवकारिस्ताचें जिवीत तुमी जियेवचें. म्हळ्यार हांगासर तुमी जेजू मुखार सांगाता येता आसतना, जेजूच्या येवकारिस्ता सांगाता येता आसतना एका एक कूड तुमी मोडून काण घेतात, एक कलशिंतलें तुमी पियेतात. हाचे वरवीं तुमी सकाळां समासम एकच म्हूण तुमी पात येतात जाल्ल्यान तुमी कितेंय दान दितात जाल्यार ती समाज सेवा न्हय वा तुमी दिवचें दान न्हय, बगार तुमचें येवकारिस्तान जिवीत तुमी वांटून घेतात. त्या देखून आमी कितेंय दिता जाल्यार तें दान म्हूण न्हय, समाज सेवा न्हय, बगार हांव येवकारिस्तीक येवकारिस्ता सुमनीस येवकारिस्ताचें जिवीत हांव जियेता जाल्यार तें येवकारिस्त जिवीत हांव वांटून घेता म्हणलें एक संदेश तांकां तो दिता.
आनी अशें सांगात आयिल्ल्या ह्या पंगडा मदें जायतीं आसर्यां घडलीं. तीन संगती थंयसर घडल्यो म्हणून दमदुताचें कृत्य आमकां वाचूंक मेळटा. चवथ्या अध्यायांत थंय कोणूच गरजेवंत नातुरलो, म्हळ्यार ती सगळीं एवकरिस्ताची जिवीत जिवंक सुरू केल्ल्या वरवीं तांच्या पंगडांत कोणूच गरजेवंत म्हणलो उरलो ना. दुसरें, असल्यान जिवीत जियेल्ल्या वेळार तांचे मदें जायतीं आसर्यां जातालीं. धर्मदूतांनी केल्लीं आसर्यां न्हय तीं. तो पंगड जेजूचो फाट जेजूचे फाटलावदार सांगात असलें एक एवकरिस्ताचें जिवीत जियेल्ल्या वरवीं थंयसर जायतीं आसर्यां घडटालीं म्हणून बरयतात. तिसऱ्यान, स्वामी हांचें जिवीत पळोवन हांच्या जिविता वरवीं तो तांचो संकोच दिसान दीस चडयतलो. हांणी येवकारिस्ताचें जिवीत जियेल्ल्या वरवीं तांकां पळयलो लोक म्हणटलो हे जावन आसात जेजूचे फाटलावदार. ह्या रितीन आमी जिवंक जाता गे. एक दुबळीकायचें जिवीत, एक सिंपल जिवीत, सादें जिवीत, सोंपें जिवीत हांच्यान जिवनी संतोश बरें तें आसात तेंगी म्हणून पळयल्लो लोक तांच्या सांगाता मेळटलो आनी अशें स्वामी तांचो संको वाडयत आसतलो. तर मुगाच्या भावांनी भयणी आमकां संदेश कितें? पयल्यान पयलें म्हजें जिवीत भोव सोंपें हांवें करचें भोव गरज. म्हज्या लागीं कितलेंय आसूंक बरो, कितेंय आसूंक बरो, पूण तें म्हजें ह्या जिविताक जेजूचो फाटलाव करतना ह्या जिविताक व्हड फरक न्हय. कित्याक जेजूचो शिस्त जावचें म्हळ्यार ताचे बरी जावचें, ताचे बरी दुर्बळें सोंपें जिवीत जियोवचें. पयल्यान पयलें जाता तितलें लग्जुरी कितें सडीत खर्चितां ताचेर इल्लोसो उणो ताचो ताचे तावन इल्लेशें उणेंपण आमी उणें करचें आनी जाता तितलें सोंपें जिवीत. दुसऱ्यान, आमी हेरांक दिता आसतना वा दान दिता आसतना एक चिंतप आमच्या मतींत आसता, वय हांवें काम केलां, गळोनो पयशे केल्यात, घाम खाटला आनी अशें म्हज्या वांवटीचो फळ हांव दितां देखून म्हजें नांव सांगाचें. सैमीक रितीन सारकें हर एकल्याक आमकां आशा आसा. हांवें कश्ट काडलात, हांवें दिल्यात, म्हजें नांव सांगाचें. पूण जेजूचो फाटलाव करूंक आमी आशेत हांव जाल्यार हांगासर आमी न्ही जावन आमचें नांव सांगूंक फावो गी म्हणलें एक सवाल. कित्याक म्हळ्यार हांव ह्या माट्टाक येवन ह्या माट्टार हांवें आनी एकल्याक दान दिचें जावं पुरी गरजे वा खंयसरी दान दिचें म्हणून म्हजे थंय ही एक सकत आयल्या जाल्यार म्हजे खातीर काम केल्ले कितलेशे जाण आसात. हांव सांबाळ दिता जावं पुरो, म्हजे खातीर वावर केल्ले 10 जाण आसात, तांचें नांव खंयसरी सांगना. पळय गे तांचें नांव खंयसरी सांगना. हांगासर हांवें दिल्ल्यांत म्हजें नांव सांगच्यांत कितें एक अर्थ आसा, म्हळ्यार हांगासर आमी ह्या संगतींनी दुर्बळे जायचे. म्हळ्यार म्हजें नांव न्हय, हर एकल्यान आमी काम केल्ल्यान, म्हजे खातीर आनी एकल्यान काम केल्ल्यान आनी तांच्या खातीर हांव काम करता देखून अशें सांगता मेळोवन आमी कितें करता तें आमी दान जावन दिता सोडल्यार म्हजे वरवीं जालें, म्हजें हांवें केलें, हांवें काम पिळ्ळो. मनशा सैमाच्या चिंतपा प्रमाणें सारकें, पूण जेजूचो पाटलाव करता आसतना